येस येस सर. हां सर, तुम्ही खबर घेवपाक गेले रामा काणकोणकाराची. रामाबाब काणकोणकाराचेर जे वेळाचेर एटॅक जालो त्या वेळाचेर म्हाका कळ्ळो. त्या वेळाचेर हांव थोडोसो मातसो पयस आशिल्लो म्हणून थोडोसो उशीर जाल्लो आसा. रामाची चवकशी केले नंतर आनी ताजेर ज्या तरेन ताजेर जो हल्लो जाल्लो आसा, हांव असो म्हणटलो हो एक लोकशायेचेर लागिल्लो एक काळो डाग जावन आसा. प्रत्येक मनशाक आपले मत व्यक्त करपाचें स्वतंत्र म्हणजे अभिव्यक्ती प्रमाणें स्वतंत्र आज दिल्लें आहा. आनी म्हणूनच जी आमची घटना जी आहा आमी जर पळयत जाल्यार आज हो फक्त रामाचेर जाल्लो हल्लो न्ही. हो हल्लो त्या सामाजीक कार्यकर्त्यांचेरूय जाल्लो न्ही. हो हल्लो जो आसा तो गोंयकारांचेर जाल्लो. कारण दिसा ढवळ्या ज्या वेळाचेर इतली मारहाण जाता एक वराचेर भर बाजारांत, त्या वेळाचेर कायदो आनी सुवेवस्थाचेर खूब एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. हांव आत्ताच गोंयचे DGP कडेन उलयल्लो आसात हॉस्पिटलांत रावनूच. ही मॅटर जी आसा मॅटर तांच्यांनी आपलें काम करताच. इट इज नॉट मीन दॅट ते खंय तरी हात जोडून उगी राविल्ले आसात. DGP काम करता आनी म्हाका दिसता गोंयच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंटूय दिल्लो आसात. नोबडी वील बी स्पेर्ड फ्रॉम दीस एपिसोड अशें ताणें म्हणिल्लें आसा. हांवूय गोंयचे मुख्यमंत्र्याक पर्सनली हांव फक्त आतां जे फॅक्ट एंड फॅक्च्युअल्स पयल्या नंतरूच हांव मुख्यमंत्र्याक फोन करपाक आशिल्लो, पूण आतां हांव भायर येता आसतना DGPकूय फोन केल्लो आसा. म्हणजे पुलिशेक हांवें तितलें सांगितलें जाता तितले जो एक्यूज जे आसात ते बिहायंड द बार आनी सी दॅट एक्युजाक बिहायंड द बार घालून कांयच आमकां निश्पन्न जावपाना. कायदे अशे आसात की आज किंवा फाल्यां बेल जातली आनी सगळेच मोकाट सुट्टले. हेजे फाटल्यान सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी हातल्या फाटल्यान कोणाचो हात आसा हें सोदून काडप आज पुलिशेचें जबाबदारी जावन आसा. आनी हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी गोंयकारांक एक प्रश्न पडटलो, आमी सेफ आसात का ना आसात. पूण डेफिनेटली माय गव्हर्मेंट इज गोईंग टू टेक दीस एपिसोड इन अ व्हेरी सिरियस नोट. आनी हांव इतलेंच म्हणटो की हांवें रामाक सांगिल्लें आसा की हो तुजेरूच जाल्लो हल्लो न्ही, हो सगळ्या गोंयच्या लोकांचेर जाल्लो हल्लो जावन आसा. गोंयकार म्हणून आमी तुजे बरोबर तटस्थ उबे आसतले. गोंयचे राखणदार म्हणून जो आज मुखार घेवन वचपाचे आज रामा काणकोणकार आनी बाकी सगळे सामाजीक कार्यकर्ते करतात. खरें म्हणल्यार आज गरज आसा. आनी ज्या वेळाचेर अशें कितें जातात पूण एखादे एक्यूज आनी कोणी मुखार येवचो न्ही असो एक मॅसेज दिवपाची तयारी काय कितें होय एखादो आसपाक शकता. आनी म्हणूनच ज्या तरेन रामान जें आज एक धाडस दाखयलेलें आसा त्या धाडसाक सलाम करपाकूच जाय. आनी बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो कितें आसा त्यो रिसर पर्यंत आसतलो. पूण म्हजो ह्या एकंदरीत प्रकरणाचो हांव आमदार येनात्यान निशेध करता. सर, गोंयचे लॉ एंड ऑर्डर कशें पळयता सर तुमी? हांवें सांगलां न्ही की हेजे पयलू एक 15 दीस पयलू किंवा 1 म्हयन्या पयलू सद्या गँग वॉर जाल्लें आशिल्लें. हांवें म्हणलां की कायदो आनी सुवेवस्थेचेर आज प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्लें आसा. संपूर्ण गोंयच्या लोकां भितर आज एक भिरांत पसरलेली आसा. आनी आड वाटेक बीन आमी कितें जर मारलो जाल्यार आमी सजमोवपाक शकता लिपोवन बिपोवन. पूण भर शहरान आनी तो बीन राजधानीन अशे तरेचे प्रकार घडटात तरी पूण बरें जालें. तेका घरा कडेन जो एंटायर जो आज तुमी केल्लो व्हिडियो जे CCTV कॅमेरान हें सगळें बंद जाल्लें आसा, दॅट इज द बेस्ट किंवा बिगेस्ट एविडन्स. खरें म्हणल्यार आज हें जावन म्हाका दिसता आतां जवळ जवळ 8 वरां जालीं. खरें म्हणल्यार 2 वरां भितर तुगेलो
एक्यूज जे असतात ते बिहायंड द बार्स असपाक जाय, पूण अजून पर्यंत ते कांय जाल्लें ना. कारण गोंय इल्लोसो जर आसलो जाल्यार प्रत्येक पावलाची CCTV कॅमेरा आसा आनी व्हॅनान अटॅक न करता आसतनाच गाडयांनी जे 2 व्हिलर्सान येवन त्या व्हिलर्साचो नंबर सगळ्यांक खबर आसा, तो ट्रेस करपाक इजी आसा. दुसरी गोष्ट त्या एरियान कोण थंय मोबायल, कारण आयज टॅक्नॉलॉजी इतली वाडिल्ली आसा की कोणाचो मोबायल आनी थंय कोण थंय तुमच्या माध्यमांतल्यान व्हिडिओ कोण तरी करता, म्हणजे मोबायल कोणाचे थंय ट्रेस जाल्ले आसा तांकां म्हळ्यार पयलू इन्क्वायरी करून झाप करून तेजी चवकशी जावपाची गरज आसली. पण तें म्हाका दिसता अजून पर्यंत ताचें जालें ना. पण सोयरूबाब वेळीप थंय आशिल्लो, ताची इंट्रोगेशन किंवा ताची जबाब जवळ जवळ 3.5 वरांचेर घेतिल्ले आसात. बीन आय एम ऑल्सो फॉलोईंग दीस मॅटर विथ द DGP होम डिपार्टमेंट. आय एम ऑल्सो गोईंग टू फॉलो अप दीस मॅटर विथ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. पण एकूच गोष्ट सांगतलो, हो जो आज जो अटॅक जाल्लो आहा सर्वसामान्य लोकांचेर जाल्लो आसा अशें हांव म्हणटलो. पोलीस बाबतींत सारकी निराशा खातीर लागता. लास्ट इयरच्यान पळयता खुबशे इन्सिडंट जाले, आमी एक्शन घेतले म्हणटा. फॉर एक्झाम्पल हावस डिमोलिशन म्हणा, जॉब स्कॅम म्हणा, आतां हें प्रकरण म्हणा, सावथाचे गँग वॉर, तर कांय जायना. सुवेवस्था कायदो आयज सारको आसा. हांवें म्हणलं न्ही रे, एक प्रश्नचिन्ह जालो म्हणलं न्ही रे. आतां आसा काय कितें हो विशय जालो न्ही. म्हाका दिसता घडी हें एकंदरीत जें आज कितें घडत आयिल्लें आहा गोंय सारकेल्या एका शांती प्रदेशाचेर किंवा राज्याचेर अशे तरेची परिस्थिती निर्माण जावपाक जायना, हें म्हजें प्रामाणे. आनी बाकीचे व्हडल्यो स्टेटी आहा आज हें कॉम्पॅक्ट गोंय आसल्या कारणान इजिली ट्रेस जावपाक शकता. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की सिरियसनेस हितून दाखोवन हेजेर कल्प्रीट बिहायंड द बार आनी ज्यो काही गोष्टी ज्यो कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान जर आहा त्यो जाग्यार घालप. पुलिसांचो जो भंय आहा लोकां मदें तो आतां भंय ना कहो दिसता. हेजे वेल्यान एकंदरीत हेजे वेल्यान दिसलें ना तें एपिसोडा वेल्यान दिसलो. कारण भर शहरान जर हें जर जाता जाल्यार हे जे गुंड जे म्हणुया किंवा हे जे लोकांनी आज जो अटॅक केल्लो आसा त्या अटॅकाचेर हे तांकां पुलिसांचो भिरांतूच ना अशें हें सिद्ध जाता. फेलियर ऑफ होम मिनिस्ट्री म्हणटा तुमी. सी आय कॅनॉट कमेंट ऑन युअर द क्वेश्चन. पूण कशें आसा, होम मिनिस्टर ही जबाबदारी एका पुलिसांची जावन आसा आनी पुलीस कितले तरेन हें करता. म्हाका पूर्ण खात्री आसा की पुलीस ह्या सगळ्यांक धरून हाडटलेच. पूण धरून हाडलो प्रश्न सुटाव जावपाना. म्हाजी मागणी आसा की मुळा पासून वचपाक जाय. कोण हेजे फाटल्यान आसा तो सोदून काडल्यारूच खरी ह्या पुलिसे भितर कुवत आसा अशें हांव म्हणटा. सर तुमी आतां रामा कडेन उलयले कोण हेजे फाटल्यान आसा हें सोदून काडपाचें. हो दिसा ढवळ्या जो हल्लो जाला तेजेर मागीर राजकारणी कोण आसा अशें दिसता तुका? हाजेर कांय उलोवपाक शकना. आतां राजकारणीक हें करपाक शकतले अशातले कांय गोश्ट ना न्ही. अशे कितलेशे आसा कारण रामा सारकेलो जे वेळाचेर तो खुबशे इशू तेणी हातान घेतिल्ले आशिल्ले. बरेचशे सामाजीक कार्यकर्ते बरेचशे ताणें घेतिल्ले आसा. सो तो येणारो जो वेळ येतलो पळय न्ही तो तुमकां सांगतलो कितें. रामास कंडिशन इज व्हेरी क्रिटिकल हांव म्हणा. पूण ज्या तरेन ताका जो मारिल्लो आहा म्हणजे तेजो दोळो सुद्दां इतलो सुजिल्लो आहा तो उगडोच करपाक शकना. ताच्या दोळ्यांतल्यान रक्त भायर सरता. तेजो रिपोर्ट्स अजून येवपाचे आसा. ब्लड रिपोर्ट्स येवपाचे. ब्लड रिपोर्ट आयले नंतरूच ते काही गोष्टी कंडिशन कितें आहा तें आमी उलोवपाक शकतले. बट ही इज कॉन्शियस. ताका खबर आसा तो उलयता, तो एका दोळ्यान पळयता असो हे सगळें जाता. बट ज्या तरेन परिस्थिती आमी पळयली चाबकांची म्हणून ते वायर घेवन मारिल्ले आहा पळय ते पळयल्यार सामकें आंगार सारको काटोवपाक. कितें सांगला सर तेणी वळखता बी म्हणून कोणाक? ताणें म्हणिल्लां की आपूण दोग जाणांक सामको वळखता हें आनी तेंच खरें एक हें आसा. प्लस सोयरून ऑलरेडी दिला न्ही. सोयरू इज फ्रॉम युअर फ्रेटर्निटी ओनली. सोयरू हॅज ऑलरेडी. म्हणून एक प्रश्न करपाक जाय आसलो तुमकां. एक बेटे विचारतात जशें उत्तर प्रदेशाक गुंडांची घरां मोडिल्लीं तशी गोंयांत आज जांच्यांनी रामाचेर अटॅक केलो त्या गुंडांची घरां मोडटले गोवा सरकार. विचारूं शकता तुमी गोवा सरकाराक? शक्य आसा. हांवें ऑलरेडी म्हज्या सगळ्या लोकशाहीच्या खांब्या कडेन हांवें हें केल्लो आसा, उत्तर दिल्लें आसा. तुजो प्रश्न हो दुसरो आहा. डोंट मिक्स अप द इश्यू. लेट मी बिकॉज तूं एक्टिविस्ट म्हणटा पळय न्ही गोविंद गावडे तूं एखादो वळखनासतलो ते मागीर तुका वळख सांगता. येस थँक्यू सर.